दोन म्हयन्या पयलीं टायरन नाजारेत आनी ताच्या बरोबरच्यांनी जोसेफ इस्मायल सिक्वेराचेर खंय हल्लो केल्लो. कोंगूट पुलिसांनी ह्या केशींत नाजारेत आनी ताच्या साथीदारांक धरिल्ले. 20 जुनाक नाजारेत बेलार सुटलो आनी 4 दिसांनी ताचो खून जालो. पुलिसांची सुत्रां सांगता ते प्रमाण हें प्रकरण सुडाचें. नाजारेताचेर सुरी हल्लो जाले उपरांत ताका हाजिलो हॉस्पिटलांत व्हेलो. पुलिसांनी राती जोसेफाचेर अटेम्प्ट टू मर्डर म्हूण पयली केस घाल्ली. सकाळी नाजारेताक मरण आयले उपरांत कलम 302 लावन खुनाचे ऑफेन्स रजिस्टर केले. खून करपी जोसेफ इस्मायल सिक्वेरा आनी सुरी हल्ल्यात मरण आयिल्लो टायरन नाजारेत दोगांचोय क्रिमिनल रिकॉर्ड आसा. दोगांचेरूय कोंगूट पुलीस स्टेशनांत 4-4 केसी आसात. मिडनायट यॅस्टरडे देर वॉज केस ऑफ अटेम्प्ट टू मर्डर where one victim, Tyron, was stabbed by a knife at various places on the body. So we shifted him to the Zillow hospital. And we have taken the complaint of the friend of the victim and we registered case of attempt to murder. Then morning hours we came to know that he is no more. So we also added section 302 in this case. We know the accused who has done this act. And we'll be arresting the suit. What was the victim? He was stitched there, I think. No, it is, yes, the criminal victim is also having criminal record and accused is also having criminal record. पुलिसांनी खून झाल्या सुवातेचो पंचनामो केला. SDPO सेराफिन डायस आणि उत्तर गोयचो SP कार्तिक कश्यप खून झाले सुवातेर गेल्ले. कोंगूट पुलीस वेगवेगळ्यो टिमी करून जोसेफ इस्मायल सिक्वेराक सोदतात. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.